बाहर वहीं तक हमारे कहानी चिकन सेंटर बिंटर सगळें आसलें मरे हांगानी. डेढ़ लाख हांव संदीप पालकर रेजिडेंट खांडेपार. तुम्ही पळयता आसतले आज जांबळी कडेन म्हणटा थंय जिंगरे मळार कुट्टी थंय एक पंचायतीची प्रॉपर्टी आशिल्ली रोड टच 1200 स्क्वेअर मीटर. थंय खूब वर्सां पयलीं एन्क्रोचमेंट जालो, चिकन सेंटर जाली, रूम काडले, स्क्रॅप यार्ड जाले आनी पंचायतीन तेजी दखल घेवन तेन्ना डेमोल्युशन हाडलेलें. पण तेजे नंतर तेणें स्टे घेतलो आनी 2012तल्यान हो स्टे चालू आशिल्लो. केस आशिल्ली एडिशनल डायरेक्टर पंचायती कडेन. सो ऑलमोस्ट 12-13 वर्सां ही केस चालू आशिल्ली. आतांचे पॅनल नवीन येयला, तेंच्यांनी फॉलोअप केलें आनी आमचो सेक्रेटरी बाब सचिन नायक हेणें बरे रितीन फॉलोअप करून खूब वर्सांचो हो आमगेल्या ग्रामसभेन गाजणारो विशय की पंचायतीची प्रॉपर्टी तेजेर एन्क्रोचमेंट करता मोडकयचो मनीस आनी तो म्हयन्याक 1.5 लाख आनी वर्साक 18 लाख सुमार जोडटा आनी पंचायतीक हेजो 10 पयशे रेव्हेन्यू ना, ट्रेड टॅक्स ना, कांय ना, सगळे तेच्या बोल्सान पयशे हाडटाले आनी प्रत्येक ग्रामसभेक हो आमचो विशय आसतालो. सो अशेंच चलत आशिल्लें खूब वर्सां जालीं. आतां खंय तरी हेणें आमगेले सेक्रेटरीन बाब सचिन नायक हेणें फॉलोअप केलें आनी खंय तरी ही केस कंक्लुजनाचेर हाडली आनी आज तेजें सक्सेसफूल डेमोल्युशन जाल्लें आसा. हांव आतांचे आमचे नवीन मंडळ आसा, पंचायतीचे पॅनल आसा, सरपंच बाब निलकंठ नायक तशेंच भिकानूय बरो सपोर्ट केलो बाब भिका केरकार. हांव तेंचें अभिनंदन करता आनी परत एकदां सांगपाक सोदता की सेक्रेटरीन खरेंच वाखडण्या सारकें एप्रिशिएट करपा सारकें काम केल्लें आसा. तेका लागून तेजें मनपूर्वक अभिनंदन. थँक्यू. तुमगेलो मरतो तो केबल आमी हांगा जांबळी कडेन म्हणटा थंय आसा. तुमी पळयता आसतले हो आमगेले पंचायतीचे लँड आनी हांगा स्क्रॅप यार्ड आशिल्ले. जो कोण एन्क्रोचमेंट केल्लो तेणें 1.5 लाख भाडें घेतालो तो. आतां हांगा केबल गावला डिपार्टमेंटाच्या स्टाफाक. हो सुद्दां स्क्रॅप यार्डान हांगा चोरून व्हेल्लो केबल हो तेंगेलो. आजुनूय जायत्यो गजाली हांगा मेळपाच्यो आसा. घालून दवरणार ते, हाडून दवरतात ते फातर पडले न्ही तेजेर म्हणून तो काढून दवरलो आं ह्या वाठारात कुटे खांडेपार पंचायतीचो वॉर्ड नंबर 11 आणि आज हांगा आमी डेमोलेशन चालू केला. हे 2012 ऑनवर्ड कोर्टान केस चालू आशिल्ली आणि ती पंचायतीच्या फेवरान जाल्ली आसा आणि त्या खातीर आमी आज हे डेमोलेशन चालू केल्लें आसा. हे इलिगल जागो पंचायतीचो आणि ओपन स्पेस एनक्रोच केल्ले दामू नायक म्हणून मडकयचो. त्यात 12 पासून केस चालू आशिल्ले. आणि टोटल एरिया कितल्या
मोर दॅन 1000 1000 ओके ओके कितें कितें आशिल्ली हितून हे आतां स्क्रॅप यार्ड आशिल्लें आतां जे आतां आमी डेमोलिश करता आनी हांगा हे सायडीक सगळे रूम आसा हे सगळे आतां न्ही फाटल्यान आतां रूम आसा आनी फाटल्यान तेच्या फाटल्यान बिल्डींग आसा आनी तो कितें ते सायडीच्यान एक नालो गेल्लो आसा तो नालोय बी सगळो एनक्रोच केल्लो आसा आनी तेजेर कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा आनी 2012 हे डेमोलिशन करपाक स्कॉड मागिल्लो स्कॉड आयिल्लो स्कॉड येता आसतना कितें जालें कंप्लीट गव्हर्मेंटाची मशिनरी आसा ती आमी मागोवची पडटा ते टायमार PWचे मनीस हांगा येयले ना PWचे मनीस येयले म्हणटकीर आनी कितें केलें स्कॉडान 8 दिसांनी परत डेमोलिश करी म्हणटाले डेमोलिश करी म्हणटकीर 8 दिसां भितर तेंच्यांनी स्टे घेतली आनी ती 2012 आतां पर्यंत केस चलताली आनी ती केस कोर्टान आमच्या सायडीन ऑर्डर जाली आनी कोर्टान अशें इन्स्ट्रक्शन दिलें की तुमी ताबडतोब तें डेमोलिश करचें म्हणून आनी ताका जाय जाल्यार स्टे घेवपाक फुडें वचपाक चान्स दिल्लो पूण तो 1 म्हयनो ताका टायम आशिल्लो पण फुडें वचना म्हणटकीर आमी ते ताबडतोब टायम दिले त्या हेजेर आमी डेमोलिश करता कारण कितें अशी जी ओपन स्पेस एक हे ओपन स्पेसी लागून ग्रामसभेक कितलेशे फावटी आमचे दबाव येयलो कित्याक तुमी हें करता अशी जर लोक ओपन स्पेस काबीज करपाक लागले जाल्यार आनी आमचे उरतलें कितें आनी खुबशे आसा आनी तेजेर आमी आतां कितें आमी चालू केला एक्शन करपाक आनी आतां हायकोर्टाची गायडलायन्स आसा हायकोर्टाची रोड सायडीक ते कन्स्ट्रक्शन करपाक जाय हे गायडलायन्स आसा आनी ताका लागून म्हाका दिसता न्ही आतां डेमोलिशनाचे कितलेशे केसी आमच्या सायडीन जायत आसा डेमोलिशन जावपाची आनी ते आतां चालू आसतले कारण कितें आहा हायकोर्टाचे पंच कांय करपाक येना आनी कोर्टान डिक्लेर कितें आसा कितें म्हणून समज कितें पंच सरपंच सेक्रेटरी कोणूय कितें हाडटा जाल्यार तांकां डायरेक्ट तेंच्यांनी घरा वचपाचें अशी एक ऑर्डर काडलेली आसा ताका लागून आमकां विचार करून करपाक जाय आनी आमी मुद्दाम जावन डेमोलिशन करिना कोर्टाची ऑर्डरी प्रमाणे करता आमी कोणाचें मुद्दाम मोडपाक जावं वचना कोर्टान ऑर्डर दिल्या ही डिस्प्यूट आशिल्ली केस चालू आशिल्ली केस जाली आमचे सायडीन ऑर्डर जाली पूण आमकां करचेंच पडलें न्ही फाल्यां फोटोय आमकां म्हणटलो कितें म्हणून ऑर्डर दिवन डेमोलिशन करी कितें करिना तुमीच लोकांक फेवर करता अशें जातलें तें म्हणून आमी तें केलां आनी हे आमचो प्रोसेस एक्टिविटी जाता कोर्ट कितें ऑर्डर दिता आमी तेच्या अगेन्स्ट वचचे ना आनी कितले स्पेस आसा आतां आनी कितले केसी खूब आसा कोर्टाची जवळ 25-30 तरी आसतल्यो हेची खूब आसा स्क्रॅप यार्ड आहलें स्क्रॅप यार्ड आहलें स्क्रॅप यार्ड आसलें पळय ट्रान्सफॉर्मर आसा हे ट्रान्सफॉर्मरा स्क्रॅप यार्ड आसा टायर कितले भरले आसा पळय पूण इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट कांय एक पळयनाशिल्लें आतां लेटॅस्ट स्टेटान ते जाळी मारल्या पूण कांय पळयनाशिल्लें तें इन्सिडेंट जालो म्हणटकीर मागीर सगळे उबे जातले